Kakut moziko, kakut moziko, saiba, kakut moziko, kakut moziko, saiba. मातेवाचें शुभ वर्तमान. तेन्ना तांचे सरशीं वचून पेद्रून तांकां म्हणलें, सायबा, कितले पावटी म्हजे पेल्यान म्हजेर पातक केल्यार हांवें ताका भोगसुचो? 7 पावटी लेगून? जेजून ताका असो जबाब दिलो, 7 पावटी न्हय, पूण 70 पावटी 7. ते पासत सर्गीचें राज कसलें तें तुमकां सांगता. कोण एकलो राजा आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतालो. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 तालेंताचे वरिश्ठ रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलें विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताचे दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना ताचे पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तकस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करता. चाकराचे चुचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बक्षिलें. हो चाकोर भायर गेले उपरांत ताका फकत 100 हलके देणार देवो आसलेलो एक वांगडी चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिळूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी ताचे पांये पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तकस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करता. तरी तो आयकना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें त्या वांगड्याक चाकऱ्याक बणकोणीन घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे हेर वांगडी चाकोर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलें तांणी आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बक्षिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या वांगड्याची चाकराची दया दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन ताणें सगळें आपलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कसाबाच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या पेल्याक काळजान तावन बक्षिना जायशात तर म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षिचो ना. देवाचें उतर हें.